गुड आफ्टरनून सगळ्यांक तुमकां येवकार. आमचे मध्ये आमचे सगळे मानेस्त आसात. जीपीसीसी प्रेसिडेंट बाब गिरीश, तसेच सीएलपी लीडर बाब दिगंबर कामत, आमचे वर्किंग प्रेसिडेंट श्री आलेश सिकेर, सगळे बाकीचे आमचे साउथ डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट बाब आमचो डायस, आनीक वायस प्रेसिडेंट्स आसा हांगा संकल्प, हेर फुडारी आनी चड करून युथाचे जे फुडारी दिसता. आमचो कुडचडच्यान लीडर बाळकृष्ण होडारकर आनी तुम्ही सगळे समेस्त. आज एक चड खोशेचो दीस की आमचे मदेकात एक असो व्यक्ती आसा जाका आमी गोंयकारच न्हय पण इंटरनॅशनल फेम आसा, नॅशनल तशी इंटरनॅशनल फेम आसा. फुटबॉल मळार ताणें जें नांव जोडलेलें आहा तेची तुस्त केली जाल्यार सुद्दां उतरां कमी पडटली. हालींच्या काळांतलो एक बऱ्यांतलो बरो प्लेयर, लेफ्ट फुटेड प्लेयर, एक जेफे मेंबर सॉरी बऱ्यांतलो बरो प्लेयर बाब अल्वितो डिकुन्या काँग्रेस पक्षान आज एंट्री मारता आणि अल्वितो डिकुन्या काँग्रेस पार्टीन येता म्हणसर फक्त न्यूज भायर सरलो जाल्यार एक करंट कसो जनरेट जाल्लो आसा. तुमकां खबर आसा अल्वितो डिकुन्या पयलो हांगा गोंयान आमचो मेड इन गोवा प्रोडक्ट जो चड काळ बंगालाच्या कलकत्ता शारान झगझगलो. इतलो लांब कॅरियर एक प्लेयर खंयच्या एका क्लबान चडसो करिना, पण अल्वितोन ओल्डस्ट क्लब हातून दुबावच ना. हांव ताका सगळ्या लोकांच्या वतीन इंट्रोडक्शन ताच्यान व्हडलें करपाची गरज ना. फुडले स्पीकर उलयतले तो कित्याक म्हणून आज भितर सरता, काँग्रेस पार्टीन तो कित्याक प्रवेश करता, ताचें विजन कितें आसा ह्या फुडें तो तुमच्या मुखार दवरतलो. आनी इतलें सांगून ताका हांव सगळ्यांच्या वतीन देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं. हय, हांव मागता आमचो साउथ गोवा डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट बाब जो डायस, ताणें ताका ह्या पार्टीन आमचो मेंबर करचो. तशेंच मागता आमचो प्रेसिडेंट बाब गिरीश चोडणकर ही फॉर्मॅलिटी करून ताका हो स्कार्फ घालचो. आनी एक विशेष म्हणल्यार फ्रंटाक आमचो सीएलपी लीडर बाब दिगंबर कामत हाचे कडेन मागता ताणें फुलांचो बुके दिवचो. गिरीश बाब तू हात धर मातसो एका बुकेक. आनी ताका तुमकां खबर आहा ताणें 9 नंबर जो गाजयलो हांव मागता सगळ्यांनी अल्वितोक आज ताणें ईस्ट बेंगॉल सोडल्या उपरांत काँग्रेस पार्टीचो प्लेयर करून घेवचो. ही जर्सी ताका आमी हँडओव्हर करची.
फुल कॅरियरान 9 नंबर मॅक्झिमम क्लबांक इवन सलगोंगरा खेळटा तेन्ना 9 नंबर घालपी तो ईस्ट बेंगॉलाकूय ताणें 9 नंबर मेंटेन केल्लो भारताक खेळटा तेन्ना ताचे नंबर चेंज जाल्ले आहा सो यू आर नाव द ऑफिशियल प्लेयर ऑफ द इंडियन नॅशनल काँग्रेस हांव मागता आमचो व्हायस प्रेसिडेंट बाब संकल्प आमोणकर ताणें 2 उतरां सांगपाक आयज आमकां सतत गोंयभर जे लोक आयज काँग्रेस पार्टीक जे जॉईन जायत आसा आख्खे आमी पळयता गोंयांतसून आमचे सगळे पेडण्या पागासून ते काणकोण ते वास्कोसून आमचे वाळपय पर्यंत कितलेशे लोक आयज काँग्रेस पार्टीन जॉईन जायत आसा आयज आमकां एक खुशालची गजाल आयच्या दिसा कित्याक आमचे कडेन एक स्पोर्ट आयकॉन जेका आयज तो वर्ल्ड फेमस आसा सगळे जण आख्खे जगान ताका वळखतात तशें भारतांत तर सगळे जण ताका वळखतात आनी आमच्या गोंयचो एक लाडको एक प्लेयर फुटबॉलर म्हणून आयज आख्खे आमचे गोंयकार ताका रिस्पेक्ट दिता मान दिता आनी ताका आमी एक यूथ आयकॉन म्हणून पळयता आयज तो आमच्या पार्टीन आयज एंट्री केल्लेली आसा सो हांव मागता तेजे असलो एक स्पोर्ट्स मनीस आमच्या पार्टीक जॉईन जावप म्हणजे आमच्या पार्टीक भरपूर घटसाण मेळटली आमी बरे स्ट्रॉंग जातले आनी यूथ आमच्या पार्टी कडेन आनी अट्रॅक्ट जातले तशेंच हांव मागता आमचे अल्बिटो कडेन जो आयज जॉईन जाल्लो आसा तेजो जाता तितलो सहकार आयज आमकां फुडें काँग्रेस पार्टीक मेळटले आनी हेजे भितर आमची पार्टी आनी स्ट्रॉंग जातली आनी आमी सदांच काँग्रेस पार्टी अल्बिटोच्या फाटल्यान आसतले आमी आमचो ज्या प्रमाणे ताका सपोर्ट जावप पडटलो आमी सदांच यूथ काँग्रेस जावं आमी सगळे जाण तेच्या बरोबर आसतले हे ताका एक आश्वासन दिवन म्हजी 2 उतरां काबार थँक्यू हांव मागता आतां आमचो साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट बाब जो डायस हाणें 2 उतरां सांगपाक जो डायस तुमकां खबर आहा तो सनसेट फुटबॉल क्लब एक्चुअली खुबशा प्लेयरांची सुरवात ग्रेनरी ऑफ फुटबॉल म्हणल्यार सनसेट फुटबॉल क्लब जावन आसा आनीक इवन म्हाका दिसता अल्वितोची स्टार्ट सनसेट फुटबॉल क्लबान जाल्ली आहा आनीक सनसेट फुटबॉल क्लबाचो प्रेसिडेंटूय जावन आसा जो ताणें 2 उतरां सांगची आज पयले सर म्हाका खुशी भोगता आमचो सनसेट फुटबॉल क्लबाचो ग्रासरूट लेवलाच्यान आयिल्लो बाबा अल्वीत परजोडला आख्या गोंया आख्या इंडियेक वर्ल्डाक पासून आनी इन ईस्ट बेंगाल वो कलकत्ता ती इज अ आयकॉन इन कलकत्ता म्हणल्यार जाता ताका तुमी गोडे थंय आतां आमी हिंगा फिल्म स्टाराचे कोणाचे व्हडले व्हडले फिल्म स्टाराचे फोटो लायतात कसले प्रोडक्ट लॉन्च करता जाल्यार कलकत्ता गेल्यार तुमकां अल्विताचेच फोटो दिश्टी पडटले पळयता ती आनी हांव म्हाका चड खुशी भोगता अल्वीत जॉईन जावप म्हणजे आमचे आख्याच गोंयांत फुटबॉलाचे मोगी तशेंच आमचे सगळे स्पोर्ट लवर्स व्हडले खुशेन ताका घेतलेत आनी आमकां जायते आनीके फुटबॉल प्लेयर अदर स्पोर्ट्स प्लेयर जॉईन जातले ताच्या आदारान इतलेंच सांगून हांव देव बरें करूं देव बरें करूं देव बाब हांव मागता आमचो आदलो जीएफई एक्झिक्युटिव्ह मेंबर तसोच काँग्रेस मेंबर बाब विक्टर ताणें 2 उतरां सांगलें चड खुशी भोगता बाबा अल्विताक काँग्रेसीन नेला आनी काँग्रेसीन तुमी जाणा सगळेच आतां दोन सांगला काँग्रेस आमची फुललेली आहा फुलता आनी चड म्हत्वाचें म्हणल्यार अल्वीत जॉयन जावप आमी सगळे जाणां फुटबॉल इज गेम ऑफ गोवन एवरी गोवन आनी फुटबॉल फर्टिलिटी म्हणल्यार आख्या गोंयांत इतले वाडलेले आहा आनी फुटबॉलाचेरूच आमची फुटबॉलाचें नांव गोंयांत गाजता आनी अल्वीत जावन फुटबॉल प्लेयर सो म्हाका दिसता फुटबॉल फॅटर्निटी इतली आहा ती गोंयची आनी फुटबॉल लावज आहा ते सगळे गोंयचे अल्विताच्या नांवान ते आमकां काँग्रेसीक सपोर्ट करतले काँग्रेसा बरोबर आसतले हेच्या फुडें ती वाड फुटबॉलाची आमची काँग्रेसांतल्यान जातली आनी वाड जी वाड फुटबॉलाक जाय पडटाली ती बाब अल्वीत गोंयांत पावलो पत्तो बेंगालाचोच म्हणून ताका दाखयलो आमी आमचो गोंयकारूच तो गोंयांत शोवन व्हडले टिमीक शेवलो इंडियेक शेवलो कलकत्ताक शेवलो आनी आख्या गाजान आख्या गोंयांत तेजें नांव सगळेच जाणा सो म्हाका दिसता बाब अल्वीत तूं आमकां एक सांदो बरो सांदो आमकां काँग्रेसाक मेळला आनी काँग्रेस मजबूत जातली फुटबॉल फॅटर्निटी आमची काँग्रेस पार्टीन उरतली म्हणून सजमन आमी तुका चड देव बरें करता आमचे पार्टेक तूं जॉयन जाता देव बरें करूं बाब विक्टर बाब
जेन्ना दिगंबर कामत सीएम असले तेन्ना गोवा फुटबॉल असोसिएशनाक 50 वर्सां जाल्ली त्या काळात आणि ताणे म्हाका अजून उगड आसा तेन्ना बाबा डेंपो प्रेसिडेंट, हांव वायस प्रेसिडेंट. ताणे आपूण जावन येवन आमकां गोवा फुटबॉल असोसिएशनाक एक मोठो हेल्प केलो त्या वर्साक 50 वर्सां मनोवपाक. हे कित्याक जाता? कित्याक काँग्रेस पार्टी जी आसा ती ऑल इन्क्लुसिव्ह. कोणाक इंडिव्हिज्युअल ह्या सरकारा भशेन अशें चोरया इंडिव्हिज्युअल हेल्प करपाक पळयना, सगळ्यांचेच वेलफेअर पळयता. तर आज जेन्ना फुटबॉल क्षेत्रांतलो आमचो आल्वीत बाब आमकां काँग्रेसीन भितर सरून एक मेसेज दिता तेन्ना हांव सांगूंक सोदतां की बरे दीस स्पोर्ट्स मळाचेर येवपाचे आहा. काल जेन्ना बातमी भायर सरली की आल्वीत जॉईन जाता म्हणून खूब जाणांचेर टेन्शन आयिल्लें की ताजेर प्रेशर हाडटले की काय, कोण ताका जॉईन जायनाका म्हणटले की काय. पूण आल्वीत आनी हांव जेन्ना गोवा फुटबॉल असोसिएशनाचो प्रेसिडेंट आसलो तेन्नाच्यान आमी बरे वळखता. तसलो प्रेशर घेवपी मनीस न्हय तो प्रेशर दुसऱ्यांक दिवपी मनीस. आणि ह्या फुडें काँग्रेसीन येयल्या उपरांत भलत्यांचेरूच प्रेशर येतलो, हितून आनी कांय दुबाव ना. इतलें सांगून हांव बाळकृष्ण फोडरकराक रिक्वेस्ट करता ताणें 2 उतरां सांगची म्हणून. गुड आफ्टरनून एवरीबडी. आज बरेच खुश भोगता कारण आमचो कुडचड्यावेलो बाब अल्विटो डिकुन्ना एक वर्ल्ड फेमस प्लेयर म्हणटात की घरकी मुर्गी दाल बराबर. त्या भशेन कुडचड्यार ताजो कोणेच व्हॅल्यू केलो ना. इवन बीजेपी गव्हर्मेंट इतले तेंप आसा पूण ताजो केन्नाच व्हॅल्यू केलो ना. हांव केन्ना ग्राउंडार चीफ गेस्ट म्हणून वतालो तेन्ना सगळ्यांक सांगतालो की आमचे बरोबर एक लेजंड आसा अल्विटो डिकुन्ना आनी त्या लेजंडाचो आमी यूज करून घेवपाक जाय फॉर गुड थिंग्स. बरे फुटबॉल प्लेयर जर तर करतलो जाल्यार ताचे गायडन्स घेवन आमी मुखार वचपाक जाय हें सदांच सांगतालो. आनी आज ताणें एक रिक्वेस्ट केलो ताका की काँग्रेस पार्टी बरोबर येवन गोंयान जे स्पोर्ट्साचे जे नाश जाल्लो आसा तो आमी खंय तरी वयर काडया. गोंयान काँग्रेस पार्टी खुबशे लोकांक खुबशे स्पोर्ट्समॅनांक सपोर्ट करता, आज पर्यंत करत आयल्या. तर तातूंत भितर आमी एक भितर सरया अशें म्हणून ताका जर रिक्वेस्ट केलो ताका तो रिक्वेस्ट मानून घेतलो आनी आज पार्टी जॉईन जाता. सो दीस इज अ गुड न्यूज फॉर गोवा, दीस इज गुड न्यूज फॉर यूथ and this is good news for sports person. I congratulate करता ताका for entering Congress party and hope that he will give his best for Goa as well as youth and sports. Thank you so much. देव बरें करूं. बाब फोडारकर आल्वीतो भितर सरता म्हणून जेन्ना न्यूज भायर सरलो तेन्नाच्यान यूथ आमचे जे आसा चड करून यूथ काँग्रेस तांचे भितर खूब अशी उत्साह निर्माण जाल्ली आसा. आनी ताचेर उलोवपाक हांव मागता बाब वराड कांडोलकर आनी 2 उतरां सांगपाक. आज काँग्रेस पक्षा खातीर एक उमेदीचो खीण आमचो जो देशभर गाजलेलो अल्विटो डिकुन्ना हो एक फुटबॉलर आज काँग्रेस पक्षान जॉईन जाता. हांव 1-2 मिनटां हांव तेजे कडेन उलयलो. सो तेणें जी उतरां सांगली की गोंयांत काँग्रेसी शिवाय पर्याय ना. खंय जर गोंय वाचयतलो जाल्यार हे खेपेक काँग्रेस आनी काँग्रेसूच हाडची पडटली गोंयांत. ना जाल्यार ज्या पद्दतीन गोंयचें डिस्ट्रक्शन चल्ला तो एक फुटबॉलर ह्या नात्यान तो उलयता आसतना तेणें सांगलें की हो सरकार ज्या टायमार यूथ पॉलिसी आसपाक जाय आशिल्ली गोंयांत, स्पोर्ट्स पॉलिसी आसपाक जाय आशिल्ली, जेणे करून जे गोंयांत जे टॅलंट आसा स्पोर्ट्समॅना भितर हे खंय तरी आयडेंटिफाय करून आल्विटो सारकेले कितके भुरगे गोंयांत अशे आसतले फुटबॉलर किंवा इतर क्षेत्रांत आसतले क्रिकेटीन जावं जेंकां आज एक बरो ह्या सरकार हो प्लॅटफॉर्म दिवपाक फेल केल्लो आसा तांकां वळखून तांकां वयर पर्यंत पावून त्यांचो खंय तरी करियर जो घडटा आनी ज्या टायमार खरी ह्या सरकारान तांकां मदत करपाक जाय तें करपाक हो सरकार फेल केल्लो आसा. सो हे सगळें चिंतून आल्विटो बाबान एक डिसिजन घेतलें की काँग्रेस पार्टी जॉईन जावची
कित्याक तेणे काँग्रेसीची राजवट पयल्या आणि ताका ही खात्री आसा की हेचे फुडले सरकार आसतले ते काँग्रेसचेच सरकार आसतले आणि जेणे करून आपूण खंय तरी ह्यो स्पोर्ट्स पॉलिसी जी आमचो सरकार घेवन येतलो थंय खंय तरी आपूण हातभार लावपाक शकतलो. ह्या नात्यान तो काँग्रेस पार्टी जॉईन जाल्लो आसा. म्हाका खात्री आसा की अल्विटो बाबाच्या जॉयनिंगान जे गोंयचे फुटबॉल लवर्स आसा हेंका एक नवी उर्बा मेळटली आणि खंय तरी हे सगळे फुटबॉल लवर्स आसा ते आमचे काँग्रेस पार्टी कडेन अट्रॅक्ट जातले आणि हांव परत एकदां अल्विटो बाबाक कॉंग्रॅच्युलेट करता. थँक्यू. देव बरें करूं. युथ काँग्रेस प्रेसिडेंट बाब आड्डोलकर. आता आमचे मुखार मार्गदर्शन करतले आमचे लीडर ऑफ ऑपोजिशन तसेच सीएलपी लीडर बाब दिगंबर कामत. गोंय प्रदेश काँग्रेस कमिटीचे अध्यक्ष बाब गिरीश चोडणकर, पक्षाचे सगळे पदाधिकारी आणि ताचे आमी आज हांगा स्वागत केलां. तो नामनेचो फुटबॉलर बाब अल्विटो. हांव सगळ्यांत पयलीं बाब अल्विटोक कॉंग्रॅच्युलेट करता की ताणें योग्य टायमाचेर योग्य डिसिजन घेतलें आणि तो आज काँग्रेसी भितर आयलो. आमी पळयलां गोंय स्वतंत्र जायत पसून गोंयच्या तरेतरेच्या सुपुत्रांनी भारत देशा खातीर कॉन्ट्रिब्युशन दिल्लें आसा, योगदान दिल्लें आसा वेगवेगळ्या फिल्डांनी. सायन्सीचे फिल्डां आसत, डॉक्टरकेचे फिल्डां आसत, आर्किटेक्चराचे फिल्डां आसत, वेगवेगळ्या फिल्डांनी कॉन्ट्रिब्युशन गोंयकाराच्या आमच्या सुपुत्रांनी दिल्लें आसा, गोंयच्या सुपुत्रांनी. आणि फुटबॉलाच्या क्षेत्रांत एक नामनेचे व्यक्तिमत म्हणजे बाब अल्विटो. ताजो हांगा बाब एल्विसान सांगलें ताजें कॉन्ट्रिब्युशन हें इतलें मोठें आसा की गोंयांतच न्ही कलकत्त्या सारख्या जाग्यार वचून ताणें नांव काडलें. आमी पयलें क्रिकेटीन दिलीप सरदेसाय बॉम्बे गेलो आणि तो नामनेचो क्रिकेटर जालो आणि आमच्या सरकारान ताज्या नांवान दिलीप सरदेसाय स्पोर्ट्स अवॉर्ड कॉन्स्टिट्यूट केले आमची मेजर. आज अल्विटो सारको मनीस कलकत्त्याक वता, तो 15-20 वर्सां एका क्लबाक खेळटा, लॉयल्टी टू द ईस्ट बेंगाल क्लब. ताची लॉयल्टी शोज वॉट सॉर्ट ऑफ प्लेयर ही इज. तर आज ट्रेंड कसो आसा, आज ट्रेंड तुका चडशे प्लेयर रोखडे क्लब बदलतात, पूण ताणें जी लॉयल्टी ईस्ट क्लबाक दाखयली तातूंतल्यान ताजी पॉप्युलरिटी इन कलकत्ता इज एट द टॉप. आज सुद्धा कलकत्त्याक ताजी पॉप्युलरिटी आहा. आणि म्हणून असो मनीस जेन्ना काँग्रेस पक्षा भितर सरता तेन्ना डेफिनेटली काँग्रेसीक अच्छे दिन येवपाक वेळ लागना हें आमकां कळटा. म्हाका खात्री आसा की स्पोर्ट्स इकॉन म्हण, यूथ इकॉन म्हण, ते हाजेर ताज्या फुटस्टेप्साचेर फाटल्यान फॉलो करून कितलेशे तरणाटे, कितलेशे यंग जनरेशनांतले भुरगे हे काँग्रेस पक्षा कडेन अट्रॅक्ट जातले. आणि अल्वितो आपल्या शब्दांनी सांगतलो वाय ही डिसायडेड टू जॉइन काँग्रेस. तुम्ही विचारतले ताका तूं काँग्रेसीकच कित्याक जॉइन जालो आनी ताजेर तो आन्सरूय दितलो तुमकां. पूण म्हाका गॅरंटी आसा की ताजें हें डिसिजन अत्यंत म्हत्वाचें, एकदम बरें डिसिजन ताणें घेतलें. म्हणून हांव ताका कॉंग्रॅच्युलेट करता, काँग्रेस पक्षा भितर ताजें स्वागत करता. आनी म्हाका खात्री आसा जशें जशें इंडियन देशा खातीर आमच्या लोकांनी कॉन्ट्रिब्यूट केल्ले ते ऑटोमॅटीक वयर सरले, तसो अल्वितोय बी ह्या देशाचें नांव, गोंयचें नांव आनी देशाचें नांव वयर काडटलो आनी तातूंतल्यान आमकां काँग्रेसीक आनीक बेनिफीट मेळटलें अशी अपेक्षा हांव करता. देव बरें करूं दिगंबर बाब. आता आमचो गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटीचो अध्यक्ष गिरीश चोडणकर तुमचे मुखार परत एकदा आपल्या उतरांनी अल्वितोचें स्वागत करता. आयज बाबा अल्वितो डिकुन्ना हाज्या काँग्रेस इंडक्शनाच्या प्रोग्रामाक हाजीर आशिल्ले गोंयचे आदले मुख्यमंत्री सीएलपीचे लीडर दिगंबर बाब कामत, आमचे वर्किंग प्रेसिडेंट मालेक्स बाब सिक्वेरा, डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट बाब जो, वायस प्रेसिडेंट बाब संकल, यूथ प्रेसिडेंट बाब वरद, हांगा हजर आशिल्ले आमचे जनरल सेक्रेटरी बाब जना, आमचे बाब पिंटी, बाब अमित, बाब हिमांशू, बाब विक्टर, बाब अर्चित, बाब अली, बाब उदय, बाब एल्विन. आयज एक बरे दीस गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटी खातीर,
खास करून गोंयच्या तरणाट्यांक आणि स्पोर्ट्स लवरां खातीर. आणि जेन्ना सगळ्यांक दिसता की गोंयांत हो बीजेपीचो सरकार जो लादलो गेलो वयलो गेले पावटी तांकां भायर उडयल्ले गोंयच्या लोकांनी, तरी आसतना तेणी गोंयच्या लोकांचेर लादून गोंयचे वाट लायिल्ली आसा. स्पोर्ट्स मळ काबार केल्ली आसा, इकॉनॉमी काबार केल्ली आसा. आणि ह्या हितूंतल्यान एक वेगळी लोकां भितर तिडक निर्माण जाल्ली आसा आणि एक हुस्को जाल्लो आसा की गोंयांत सध्या बदल ही गरज आसा आणि काँग्रेस हो एकूच पर्याय. आणि एक गोंयकार जो कलकत्ता वचून आपले नाव संवसारभर वयर काडटा, बाबा अल्वितो, एक बरो स्पोर्ट्समॅन, एक बरो फुटबॉलर आणि जेचे कडेन एक स्पोर्ट्सा खातीर वेगळें विजन ताणें स्वता खातीर दवरलेलें आसा. गोंयांत कितें तरी करपाची फुटबॉलाक आनी बाकी क्षेत्रांत ही तेजे भितर तळमळ आसा. आणि ही सगळी पळयता आसतना ताका दिसता की गोंय जर साल्वार जातलें जाल्यार ह्या पावटी एक संदी आसा आणि सगळ्यांनी काँग्रेसी बरोबर येवपाक जाय. हो तो उलो घेवन आयज गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटीन ताचो प्रवेश केला. तेजे आमी ह्या वेळार स्वागत करतात. बाबा अल्वितोक हांव तेज्या भुरगेपणांतल्यान वळखता, रायट फ्रॉम हिज स्टुडंट्स डेज. तो एक स्टुडंट आसतना सुद्धा ताका एक वेगळी स्पिरिटीन तो मुखार सरतालो. म्हणजे ताका स्पोर्ट्सांतली क्रेज वेगळी आशिल्ली आणि कितें तरी करून वेगळें दाखोवप हें तेन्ना बाब अल्वितो भितर आशिल्लें. आणि तेजे नंतर ताणें स्पोर्ट्सा भितर फुटबॉलां भितर एंट्री करून ताणें आयज जगाचेर आपलें नांव उमटयल्लें आसा. तेजो आमकां खूब अभिमान आसा गोंयकार म्हणून. जेन्ना कलकत्ता वचोन सुद्धा ताका दिसता की गोंयांत एक वेगळो बदल घडपाक जाय आणि तो बदल घडोवपाक आपूण जर कॉन्ट्रिब्यूट करपाक शकता आणि त्या हेचेर बाब अल्वितोन आयज काँग्रेस पक्षांत प्रवेश केलो आसा. आमी ताका एक स्पोर्ट्स आयकॉन, यूथ आयकॉन दिगंबर बाबांनी म्हणलें तेजी लॉयल्टी. जेन्ना ज्या क्लबांत तो इतले वर्सां रावलो ह्या लॉयल्टीचेर आणि त्या ज्या क्लबान ताका प्रमोट केलो इनिशियल, तेजे नंतर ताका तेजी एक्सपिरियन्स, तेजी एबिलिटी पळोवन खुबशे जाणांनी ताका अप्रोच केलो आणि खूब पयशे ऑफर केले जे ताका मेळटाले तेजे परस 15-20 पटीन. हांव बाकीचे नांव घेयना. 15-20 पटीन ताका ऑफर केले, पूण तेणी ती ऑफर रिजेक्ट केली आणि त्या क्लबा बरोबर एक लॉयल्टी दाखयली. गोंयांक सगळ्यांत व्हडलो जो प्रश्न आसा आयज तो लॉयल्टीचो. जे लास्ट टायम आमी डिफेक्शन पळयले पयशां खातीर, म्हणजे पयशे अशे उडयले जाल्यार आमदार कशे हुंदरा भशेन धांवतात ते गोंयकारांनी पळयले आणि गोंयकारांक तेजेर दुख्ख आसा. आयज अल्वितो बाब जॉयन जाता तो फक्त स्पोर्ट्स आणि हेचो आयकॉन न्ही. आमी ताका एक लॉयल्टी अँबासिडर म्हणून पळयता. जेची लॉयल्टी ज्या राजकारण्यांनी शिकची आणि हे आमी प्रमोट करपाक सोदता गोंयच्यान की गोंयांत जे आमचे हेजे मुखार आमदार जातले त्या पक्षा बरोबर लॉयल रावतले. तांकां कितल्योय ऑफरी येवं ते एकूय फुटपाना हेची आमी हमी लोकांक दिवपाक सोदता. बाब अल्विटोच्या जी लॉयल्टी ताणें एक क्लबा बरोबर रावन दवरलेली आसा तो आपले उलोवण्यांक उलयतलो. त्याच बरोबर अल्वितो कडेन एक विजन आसा स्पोर्ट्सा खातीर. आमी तेजे बरोबर बसले, विचार केलो. त्याचोच एक एक्सपिरियन्स आसा. जवळ 10 वर्सां तो इंडियेचे टीमीन खेळ्ळो. वेगळ्या वेगळ्या कंट्रीन तो पार्टिसिपेट जालो. वेगळ्या क्लबान तो खेळ्ळो आणि इंडिया टीमी खेळटा आसतना तो वेगळ्या वेगळ्या कंट्रीन खेळ्ळो. तो युएई अगेन्स्ट खेळ्ळो, सिंगापुराच्या अगेन्स्ट खेळ्ळो, मलेशियाच्या अगेन्स्ट खेळ्ळो, जपानच्या अगेन्स्ट खेळ्ळो, नॉर्थ कोरियाच्या अगेन्स्ट खेळ्ळो. अश्यो कितल्योश्योच कंट्री बरोबर तो खेळ्ळेलो आसा. वेगळे वेगळे कडले स्पोर्ट्स तो जाणून घेतलेले आसा. स्पोर्ट्साच्यो गरजो कितें आसा ते कळयले आसा. स्पोर्ट्समॅनाक कितें जाय स्पोर्ट्स प्रमोट करपाक. आणि म्हाका दिसता 2022 फेब्रुवारी नंतर जे स्पोर्ट्स क्षेत्रांत आमी करपाक सोदतात आमचो सरकार, तितून भितर स्पोर्ट्समॅन चड आसतले.
म्हणजे मॅक्झिमम स्पोर्ट्समॅन आसता खंयच्यो त्यो कमिटी ज्यो आसतल्यो तेजे मुखार त्यो पॉलिसी कितें आसतल्यो हे जो मेरेन थंय स्पोर्ट्समॅनाचो अधिकार आनी ते स्पोर्ट्समॅन थंय पावना तो मेरेन स्पोर्ट्स हो डेव्हलप जायना. आयज कितें जालां, आयज बाबू आसगांवकर स्पोर्ट्स आसा, स्पोर्ट्साचो मिनिस्टर आसा. तो कोणाक प्रमोट करता? आपल्या सयऱ्यांक, आपल्या भावांक, वेगळे वेगळे कमिटीचे. थंय कोण आसपाक जाय आशिल्ले? थंय आसपाक जाय आशिल्ले स्पोर्ट्सांतले आयकॉन्स, स्पोर्ट्सांतले स्पोर्ट्समॅन आसपाक जाय आशिल्ले. आज तेगे भावांक तो तेगे सयऱ्यांक सगळे कमिटीचे खंयचे टूर जाले ते वयता. सो हे सगळे नश्ट जावपाक जाय, हे सगळे काबार जावपाक जाय आनी स्पोर्ट्स प्रमोशन हे स्पोर्ट्स फिल्डांतलेच लोक येवन करपाक जाय. तेजी हमी ह्या वेळार आमी दिवपाक सोदतात की 2022 आमचो सरकार जाले त्या बरोबर प्रत्येक फिल्डांत जंय जंय स्पोर्ट्स प्रमोशन आसतलें ते थंय स्पोर्ट्सा खातीर काम करपीच लोक मुखार सरून तांकां आमी प्रमोट करतात आनी तांचे मार्फत आमी स्पोर्ट्साच्यो गरजो ज्यो आसात त्यो हे करतात. त्याच बरोबर जो आमचो स्पोर्ट्स मिनिस्टर आसा बाबू आसगांवकर हांणी आयज स्पोर्ट्स क्षेत्र काबार केलो. जसो टुरिझमाक काबार केला 30% कमिशनान, तसो स्पोर्ट्साक वेगळे वेगळे एसोसिएशन, वेगळे वेगळे स्पोर्ट्समॅन तांकां मेडल सुद्दां मेळ्ळ्या. तांकां पयशे दिवपा आसा, जवळ जवळ 1.5 कोटीचे मायज तांकां ड्यूज दिवपाचे आसा. कितले म्हयने कितले वर्सां वयता. हो कित्याक दवरता? हाका दिसता जशें टुरिझमांतल्यान पयशे कमिशन मेळटले तेव्हा स्पोर्ट्समॅना कडल्यान हे रिलीज करपाक कमिशन मेळटले काय म्हणून. ताका आमी 15 दिसांचो टायम दितात बाबू आसगांवकाराक. 15 दिसां भितर स्पोर्ट्स एसोसिएशन आनी जे स्पोर्ट्समॅनांक जे तेंचे ड्यू आसा, तेंचो अधिकार आसा, तांकां ही भीक न्ही, तेंच्या अधिकारांचे पयशे तांकां मेळपा आशिल्ले. जे जे फेडरेशन, जी एसोसिएशन आनी जो जो स्पोर्ट्समॅन तांकां तूं 15 दिसां भितर तुमी जर रिलीज केलें ना जाल्यार आमी प्रत्येक नांव घेवन एसोसिएशनाक कोणा कोणाक कितले ड्यू आसात ते आमी एक्सपोज करतले. आनी तुगेलें करप्शन जे टुरिझमांत जे आशिल्लें आनी ते स्पोर्ट्सांक आनी स्पोर्ट्स काबार करपाक एकमेव अधिकार हे म्हणजे जबाबदार म्हणजे बाबू आसगांवकर. आमचे दिगंबर बाब कामतीन असेंब्लीक एक प्रपोजल हाडलें की जो आमचो एक पयलींचो स्पोर्ट्स मिनिस्टर आशिल्लो जेन्ना एक स्टेडियम बांदलो 6 म्हयन्या भितर आनी एक गरज पूर्ण केली तातूंतले आमकां स्पोर्ट्स थंय तेजें नांव दिवचें, मॉन क्रुजाचें नांव दिवचें म्हणून प्रपोजल असेंब्लीन एक्सेप्ट केलें, मुख्यमंत्र्यान सगळ्यांनी एक्सेप्ट केलें. आतां ताका जाल्यार जवळ जवळ 1 वर्स मायज गेलें, अजुनूय तेजेर कांयच हें जायना. सो ही ह्या वेळार आमी सरकाराक याद करून दिवपाक सोदतात की जे प्रपोजल दिगंबर बाब कामतीन असेंब्लीन मांडून पास करून घेतलेले ते प्रपोजल तुमी बेगीचे बेगीन एक्सेप्ट करचें आनी हेचे मुखार स्पोर्ट्सांत स्पोर्ट्समॅनूच डेव्हलप करचो ही आमी गॅरंटी आनी एक अश्युरन्स गोंयच्या लोकांक दिवपाक सोदतात. आनी बाब आल्वितोच्या रूपान आमी फक्त गोंयांतूच स्पोर्ट्स लवरान न्ही, गोंयकार खुबशे भायले कंट्रीन आसा जांकां गोंयचेर मोग आसा. आमी तांचे थ्रू तांकांय कनेक्ट करपाचे प्रयत्न करतले. जे गोंयकार भायर आसा तांकांय आमी कनेक्ट करून आमकां जें जें गरज आसतलें ह्या इलेक्शनाक ती आमी करतले. कारण हो एक बरी ऑपॉर्च्युनिटी आसा गोंयांक एक बदल करून हाडपाक, ज्या कारणान एक लोकांचो सरकार गोंयकारांक जाय. हो गोंयकारांचो एक डिमांड आसा तो आमी ह्या वेळार पूर्ण करपाक सोदतात. ह्या वेळार परत एकदां बाबा आल्वितोक आमी गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटीक आमी प्रवेश दितात, स्वागत करतात आनी एक बरी उमेद हे करतात की तेज्या रुपान एक वेगळो आयकॉन आमकां हांगा मेळत आसा. Dear Honorable Girish Bab, now is the moment we have all been waiting for. Since the news broke out last night, thanks to some of you, and it started getting viral like wildfire, I could understand the sentiments of Goans and more than that, that of the people of West Bengal, and particularly Calcutta. I was just following for a little while because it was late. Even on the social media, there have been a couple of people, as usual, who you can say are detractors. Politics is dirty. Who doesn't know it is dirty? But then who is going to clean it? This is the question and this is the reply that has to be posed and taken by them. It's only when people like Alvito come in the system
it can make a world of a difference. And I'm sure in time to come, many of his colleagues, we have been having discussions, Girish Bab, Digambar Bab and others, Alish Tikir, then many sports persons would be joining in days to come, not for anything, but just to make a difference. Goa and Bengal, as you know, are considered similar in many respects, but the 2 points that stand out are football and the fish. Both love their fish, both love football. And here is Alvito, who is the best of both sides. Once upon a time we were considered as fierce rivals on the field, and we have been and we had been. But a person who represents both the best of Goa and the best of Bengal, fluent in his local language here and also fluent in Bengali, many other languages, the one and only Alvito Digonia before you. Thank you so much. First of all, I'm honored to be a part of Congress party. It made me very easy to join Congress. You might think why. From my childhood days, I've seen my parents, grandparents, Sagle Congress aale. So it was never difficult for me to say yes to Congress party. So I think आमच्या रक्तात ही Congress party already. But yes, I was focusing more on sports, football. Jenna Mugela East, Pinti, Balkrishna Vadarkar, he approached to me saying, would you be interested in joining the Congress party? मोदीक दोन भाषेचे प्रश्न येले ओय म्हणचे ना म्हणचे. But then I said yes because I want to do something for sports, and if I can do something for sports, it's only from the Congress party, not from any other party. Because I know Girish sir is also involved with Congress party. Now Girish sir आज Congress to join Zalyak no, but he was my class sir when I was studying in Garden Angel College. I know Elvis sir as a GFA president. We have met a couple of times, and I know how he wants to work. Things made much easier for me. I know Joe Buck from my Salset days, and that is my first club. I Sogle Muntat, Alvito is a star in Calcutta. I would say if I had not to get the birth in Goa, then I would have been nobody. I Zaritar Rao Calcutta Portzoldo. Zaritar Botade Kita now Kela. It's only because of Goa. Goa has given me everything. I cannot forget my clubs like Salset, Cesar, Salgaonkers. They have taught me discipline. They have groomed me well. They have given me the best of football knowledge. And Tekats Lagon I jao East Bengal Kullo. Yes, I have the loyalty in East Bengal club. Zaite Jepurin, Girish sir, Elvisan Mulle, Kimaga Zaite offer ille were a lot of tempting offers. But I decided to stick with East Bengal because I love that club. I think staying with one club, although there's money difference also, money is not everything. Loyalty is more important. I is maka respect man ha sagle ha. I've got fans, I've got everything. Yes, there might be also some critics, but you have to learn to deal with the critics. There's never a smooth ride for anyone. So the same way, I think there would be some critics, but it's part of life. Without critics, nothing can go well. Dusre, Munpa Mundler, I joined because it made me easier from Calcutta. आमच्या Calcutta CM Mamta Banerjee, त्याचा एक सदांच आवडा असलो footballers or sports people to join in Trinamool Congress. She had even approached to me
पण म्हाका दिसता आयचो दीस म्हाका रावतालो टू जॉइन काँग्रेस आनी त्याच कारणाक लागून आमगेले voting have not changed to Calcutta. When she approached to me, there's only one thing what I've told her. I don't have my voting rights in Calcutta. कित्याक म्हाका आतां 20 वर्सां जालीं हांव कॅलकटा आसा, so I could have easily changed my voting to Calcutta for West Bengal. But I said to myself, I was there, I am there, is because of my profession. But my birthplace for my life is in Goa, and someday I have to come back to Goa. And म्हाका दिसता आयचो दिसाक लागून हांव बडे दीदीक लॅक डावन केला, बट हांव हिंगा आसा. बट एंड ऑफ द डे जावं दीदी जावं आमी सगळे काँग्रेस पार्टीतले. आय हॅव डन अ लॉट ऑफ कॅम्पेनिंग विथ हर. वॉट आय लायक्ड अबाउट हर इज तेन जायते स्पोर्ट्स फिल्डांत तुले मनशाक क्रिकेटर जावं फुटबॉलर जावं फ्रॉम द फिल्म इंडस्ट्री शी हॅज इन्वॉल्व देम एंड दे आर डुईंग अ गुड जॉब. एक टायमार दिसताले व्हाय दीस पीपल आर जॉयनिंग पॉलिटिक्स. बट वेन आय सॉ देम जॉयनिंग पॉलिटिक्स and at the same time doing a good job, and that is what is required, because politicians are there, but sports people or from different fields जरी तर कोण joins जायत, म्हाका दिसता the party can have a smooth run. We need to have that. आयज म्हाका दूख भोगता हांव जेन्ना पळय खेळटालो गोंयांत जायते क्लब आशिल्ले ते खेळटा प्लेयरांक ऑफर्स दिताले. At the same time, they used to give them jobs. And unfortunately, there are no clubs who can give job for the players. And within few years, the players has to think something else while they are playing football in Goa. Temka temcher wish upon bhayar वचपाक सोदता. During their playing days, they move abroad. Why? Because there's no job, there's no security. What after football? What are they going to do? What have they done? How much is the salary? Goa is known as a mecca of Indian football. But we asa, amso pore current government asa, to munta football is the #1 sports. But what are you all doing for football? There's nothing. I feel sad for the footballers. So if I have joined today, muzo ek wish astalo with Digambar sir, with all the Congress members je koi asa, I will want to work with them with my full heart, with more than 100%, to give best for not only football but in any field, any sports. Because आमकां जाय गोंयकाराचे एक पावंडोय, गोंयकाराचे एक सोपोन, फुटबॉल जावं क्रिकेट जावं हॉकी जावं कसलोच स्पोर्ट्स आमी ताका वयले पावंड्यार व्हरपाक जाय. And that is the only reason why I have decided. When I फुटबॉलर जावं कसले फिल्डांतले भुरगे ते सजमताले आय एम अ फुटबॉलर or I am a sports person, why should I join politics? There is no harm in joining politics. Nowhere it's written you can't join politics. We are here to do something good. जरी तर तूं बरें कितें करूंक सोदता, so you are most welcome, because आमकां जाय जाता तितले भुरगे जॉइन जाल्ले, जाता तितले भुरगे जॉइन जाता तितले पार्टीक बरें जातले. Because this is the time wherein we have to prove that Congress has got the power. Congress has to come in power in Goa. We have to defeat BJP. And हेच कारणाक लागून हांव जॉइन जाला, because last time we almost did it, but for some reasons maybe we could not form the party. But this time we have to, because आमकां सगळ्यांक दिसती पडटा BJP कितकोन सगळ्यांक त्रास करतात, कितकोन म्हारगाय वाडटा, कितें घडटा पळय तें. So it's everyone who has to think, and more youth we have to try and get involved with our party. And I personally will do my best with everyone's support. जाता तितल्याक भुरग्यांक जावं फुटबॉलर्स जावं from different fields आमचे पार्टीक जॉइन जावपाक. And once again I would like to thank all of you all for believing in me and for giving me this opportunity to be here and say a few words. Thank you so much to one and all. Thank you, Alvito Bab. Before you ask questions, since you touched upon Didi and Trinamool, I think I had already spoken about similarities. Another similarity would be how they have shown in Bengal by wiping off the BJP. We in Goa also will wipe off the BJP and prove that how similar we are. With this, I think
think Open for questions. open for questions. Yeah, Alvito, one question. Yes. Regarding, do you think that Goa is lacking of education policy for football? Sorry? Education policies, which are there in some countries, governments take initiative to bring up the players with their education. Yeah. So here is the sports clubs do. So do you take this initiative? Yes, of course. I will, once I join, I will speak to the party, to implement such policies, which is very essential nowadays. As I said, there is football happening, but there's nothing much which is happening. Few months, players get paid. After that, what is their income? How do they survive? So with this, I think we'll have to work on that. Okay, Alvito, how do you see yourself as far as South Goa? Because you have spoken saying that this time you have to get Congress into form the government and all. So you have a big name in South Goa. It may be all over Goa. So how can you bring these voters back to the Congress party? See, last time तुमका सगळ्यांक खबर असलेली Congress almost made it. So for some reason it couldn't form the government. But this time we have to outcome them. South Goa no, because Congress parties of the forms are three, it's not only in South Goa, but it is all over Goa. So, but we have to, have the right candidates at the right places. Some of them must have left, they've joined other parties. But I'm sure and confident, आमचे जे पळय कोण candidate बसतले, whether it's in South or North, we will overcome this, we will give them a BJP जावं, आप जावं उंचे candidate जावं, आमी तेमकां defeat दितले. Because, people also knows what is happening. So it is also our approach to, go to them to tell them what it is. And Tejpuri I Mulla, since I am also from South, I will make sure I will try to involve more and more footballers from the South, down from the North, to get them involved, because that will help the local MLA Busta. It will help them also. Themso is either footballers, athletes, sports person. When they are involved with these MLAs, themso एक target असता जावं तेमकडे जायते भुरगे असता, because they have a lot of fan followers. So that will also help them a lot. If given an opportunity, would you like to contest? I haven't decided on that as yet. Okay. My first priority is to join here as a sports icon. So let's say future knows. I don't know anything as of now, but I'm happy to be a part of Congress party. No, but if tomorrow Congress says, if there is an opportunity for you, I'll think about it. It's too early to say on that, because I haven't really thought on that. But as I said, Konu's candidate Bosu from our constituency, my job is to go and support him, because I've just joined. I don't want to be selfish. आता म्हाका join केला म्हणून म्हाका ticket जाय, ticket दिना जाल्यार हांव हाटी सोदतलो, हांव support करचो ना. Not that. My job is to support the candidate. आमकां आमचो एरिया जाता तितलो बरो करपाक, जावं आमचो मुखार कितें वयर काडपाक, जावं जाता तितलो current जो कोण MLA आसा तेका defeat दिवपाक. That is what our main motto is. My motto is not to first, आता join जालो म्हणटरी म्हाका ticket दी. No, that's not my wish. I've joined here more importantly as a sports icon. So I want to do something for the sports, and then let people decide what I'm doing, whether I'm doing the right things or the bad things. Girish, how big advantage is this in constituencies like Savadne, Sangye, Kurchori, all these areas, and especially he comes from the belt where the power minister is the present MLA. See, Alvito comes from a Kurchore constituency. And we are fighting there a two-term MLA, where the people who had voted for him today are repenting. So definitely, Alvito has a big followers in Kurchore itself, because many voters are his colleagues or classmates, friends, all of that. And he has a lot of influence there. So here he is joining not to just support us or help us in Kurchore. He has follow all over Goa, and that will help us to get youths connected. So he will be a bridge between the youth and the party. So
he will connect large number of youths all over Goa. Plus, he has a large followers, large fan size, not only in Goa, all over the world, and especially who are connected to Goa. So he will be a link. So he is going to help us in a very big way, and also to get more sports icons like him, with whom he has already started talking to them regarding joining Congress party. Alvito, since you said like you have campaigned for Didi Calcutta, so will you able or try to convince Didi to come in Goa? Do you think there will be really a need for her to come and? Sir, in West Bengal, Prashant Kishore led a whole campaign. IPAC led a whole campaign. Do you think that Prashant Kishore is need of an hour for Goa elections of all 5 constituencies, all 5 states which are going for elections? See, a personality like him is needed, but without him we can do it. It's also good. He has done wonders. No doubt, tene decide kela who will be the candidates area wise, because I'm Calcutta ashillo that time, and I know how much people used to talk. Like this year it will be BJP. And one more thing which I even forgot to mention to you, even now recently BJP had approached me to join them. But I did not join firstly because of Didi. I was a big fan of Didi. I'm still a fan of Didi. And I said no to them. They had even approached me in such a way that Goa BJP asa, Calcutta BJP 100% but Didi has proved everybody wrong. Single person has defeated everybody. So daily passengers on but temka sudha tene parat dhaडले. So तेज भाशेन तसलो मनीस जर आमकांय मेळ्ळो जायते बरें जातलें. But I'm sure with everybody here, with the top members from the Congress, सगळे आमी एकवटान काम करीत जाल्यार म्हाका दिसता सगळे कडेन आमचे विक्ट्री जातली आनी आमकां तीच विक्ट्री चोवपाक आमी रावतात आशेतात. So yes, as you rightly mentioned about him, he was the right person, he was the right hand of Didi to choose who are the candidates in which area wise. But म्हाका दिसता with Girish sir, Elvis Bab, आमचो Digambar sir, Joe Bab, सगळे आसोन they will work and they will choose who are the right person in the right constituency. Since you are from the Kuchori constituency, how it is now, till now, going on, as far as development, jobs, or whatever it is, whatever you would like to say, because you are from that constituency. Has the MLA or the minister performed? See, I would only like to focus on one thing, that is sports. If you ask me what is happening in sports, there's nothing happening in sports. Development wise also, Zata, but title kainch जायना. For example, if we have one Ravindra Bhavan, अनेक Ravindra Bhavan जावपाक शकता. Why? Do we need 2 Ravindra Bhavans? एक पुरो जायना. So rather, why don't you focus more on sports? अनेक कित्याक स्टेडियम बांदपाक तयार करना, अनेक ग्राउंड कित्याक करपाक तयार ना. तुम्ही म्हणतात football is the #1 sport. What have you done for football in Kurchore? कांयच ना. If you see the ground for the last so many years, तसंच पडलेलो आसा. What is done there? दुसरें म्हटल्यार आमचो इनपुट केन्ना कोणें घेवंक ना. तोच एक म्हाका एक लायक जालो जेन्ना पळय Congress thought of me to join as a sports icon, and I never hesitated in saying no to them. So Minister Kabral Bab asa oro, but I wish he could have done something for football especially or in sports, but kinds of. And I hope with Congress and me around, we can do something in the Kurchore constituency as well as all over Goa. Thank you. Thank you. गिरीश सर, एक क्वेश्चन आशिल्लो. अलायन्सा खातीर तुमकां डेडलायन दिलो जाय 5 फावटी अशें जालें. आतां हें तुमचें कितें फुडें? आमी ऑलरेडी सांगला न्ही ते आमचे दिल्लीचे जे आसा अलायन्साचे ते डिसायड करतले. पूण तीच डेडलायन जर त्यांनी 2017 दिगंबर बाब कामती कडेन जर दिल्ली
सरकार करत असताना आयज खूप वेगळें आसता. Girish, do you feel that giving a deadline limit is okay, or this other parties to Congress? That we have not taken, that High Command is dealing with that. No, no, thank you.